आमी आसा आयज कश्टी गांवांत जेनिफर लायफस्टॉक फार्म हे फार्माक पिगरी जो बिजनेस आसा हे पिगरी लागून गांवची सगळे लोकांक हांगसर त्रास जाता। ताका लागून आयज गांवच्या लोकांनी स्पेशल मिटींग आपयलेली। हेज पयलीं एक वीक पयलीं हांगसर पंचायत, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, हेल्थ डिपार्टमेंट, वेटनरी डिपार्टमेंट हेणी सगळ्यांनी येवन पिगरी फार्म जे आसा हांगसर इन्स्पेक्शन केलें आनी इन्स्पेक्शन केले कडेन आसतना हांगसर दिसून येयलें की जी टाकी जी आसा जी तितून वेस्ट वयता ती टाकी सामकी नॅचरल नाल्ला जो तुमी नॅचरल फाटल्याच्यान नाल्ला पळयता हो अपरांत प्लांट आसा थंयसल्यान स्टार्ट जाला त्या आयडीच्यान हो स्ट्रेट वचून काली न्हंयक मेळटा। तेजे नंतर काली जे आसा काले आमी स्पेशली साळावले डॅमाच्यान उदक जें आसा ओपा प्रोजेक्टा लागून गोव्हर्मेंटान थंयसर हाडून दवरले कडेन आसा आनी ते काले न्हंयच्यान ओपा प्रोजेक्टा वयता आनी हो सगळो वास जो आसा हो वास भरपूर येता हांगसर। ताका लागून लोक जे आसा लोकांक सगळे हांगसर वासात जो आसा असो त्रास जाता की म्हाका एक सांगपा ल्हान सुद्दां भुरगीं जी आसा ती हांगसर जेवपा विट्टा असो करून हांगसर वास येता। कित्याक म्हळ्यार हांगसर असली हें केन्ना जावं नासलें। आमी हांगसर कितें हांगसर सगळे चडशे लोक हांगसर हिंदू आसा आनी ताका लागून हो फाटल्यान नाल्ला जो पूल जो म्हणटा कश्टी पूल म्हणटा आमी हांगसर हे पुलार हांगसर धार्मीक विधी ज्यो आसा गणपती पावप, सरस्वती पुजन, नंतर दसरो, नंतर शिगमो हे उरलेले आनी कितें धार्मीक विधी ताका लागून आमी सगळें उदक जें आसा हेंच वापरता, हेच हांगसर गणपती पायता। आनी जेन्ना हांगसरल्यान हें सगळीं व्हांवपा लागलें येवपा लागलें तेन्ना लोकांक हांगसर सगळ्यांक त्रास जावपा लागले। वास जो आसा वास सगळे त्रास जावपा लागला। गांव जे आसा गांवांक चडश्यो बांय आसा आनी बांय हें अंडरग्रावंडाच्यान तें उदक सगळें बांयक पाजरता सद्या लोकांक भंय पडला। त्या खातीर खंय तरी लोकांनी एकू डिमांड केला की हें खंय तरी पिगरी फार्म जें आसा हें हांगसरल्यान बंद करचें नाल्यार दुसरे कडेन शिफ्ट करचें म्हणून। लोकांक ओनराचो नाल्यार पिगरेचो कांयच प्रॉब्लेम ना, पूण एकू प्रॉब्लेम आसा की ते पिगरीच्यान जे सगळे वेस्ट येता ते सामके सगळे धार्मीक हें जे आसा ताचे स्मेल जो आसा हो गांवची लागीं आसा आनी पिगरी फार्म सुद्दां आसा हें विथीन म्हाका 100 मिटर सुद्दां न्हू तेजी लागीं सगळी लोकलिटी म्हळ्यार घरां आसा। ताका लागून हें खंय तरी बंद करपा लागून हांवें स्पेशल मिटींग जी आसा ही गांवच्या लोकांनी मिटींग आपयलेली। मिटींगेक सरपंच बबन गांवकर, आमगे स्थानीक पंच सूरज नायक, बाळू रेकडो पंच वो दुसरो हे सगळे येयल्ले, तशेंच गांवचे सगळे लोक येयल्ले आनी सगळे हे मिटींगेक लोकांनी एकू डिमांड केला की ते पिगरी जे फार्म जे आसा हें खंय तरी हांगसरल्यान ते एक तर तेणें बंद करचें नाल्यार हांगसरल्यान दुसरे कडेन शिफ्ट करचें म्हणून। आनी ताका लागून गांवच्या लोकांनी आयज सरपंचाक निवेदन दिले कडेन आसा की ते एक तर ते पिगरी बंद करचें नाजाल्यार गांवचे लोक पंचायतीचे मोर्चा व्हरतले। आनी आमी लोकांनी ठरयलां की ह्या आठवड्या भितर लोक पंचायतीचे मोर्चा व्हरपाचे आसा सगळे एकटेन जावन जर ते रिवोक करना जाल्यार। आमी सरपंचा कडेन मागता, आमी सरपंचा मुद्दम हांगा आपोवन हाडला कित्याक हेजेर तुमी कडक एक्शन घेवची आनी जाता तितले बेगीन तुमी हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें आनी आमकां ह्या घाणींतल्यान आनी हेतूंतल्यान हे आवाजांतल्यान आमकां मुक्त करचें। हे उदक हे आमगे धार्मीक उदक आमी हेच उदक न्ही आमचे हे लायनी वयले वटेन सगळे बांय आसा आनी बांयचें उदक आमी खातात। बांयचें उदक खाता कारण आमकां गोवोरमेंटाक उदक जर नळाचें आसून न्ही तें आमकां पावना, फक्त 1 वर्स उदक येता ते आमकां बांयचें उदक यूज करचें पडटा। तेन्ना सरपंचान जाता तितले बेगीन हेजेर सोल्युशन काडचें। तुमचो मेन डिमांड कितें आसतलो? आमचो मेन डिमांड म्हणल्यार ही पिगरी जी आसा न्ही ही आमकां सामकी तेंकोन आसा, सामकी तेंकोन इवन सामकी तेंकोन म्हणल्यार सामकी घरां सुद्दां थोडी भितर आसात कळ्ळें। ही जाता तितली बेगीन सरपंचानी जाता तितली रिवोक करपाची, NOC आसा ती रिवोक करपाची। अण्णा तुम्ही आता गांवची सरपंच, तुम्ही पयलीं सरपंच आसले, एक सरपंच आता तुम्ही गांवची पंच म्हणटकीर हे पिगरी जे आसा हेजे बद्दल आमकां तुमी गांवच्या लोकांक थोडें सांगचें कितें म्हणान तुमी मुखाल्ले तुमगे स्टेप कितें आसतले? आयज हे पिगरी लागून हे 4-5 दिसां गांवांक एक बोवाळ चल्लेलें आसा आनी बोवाळ चल्ला कितें की खरोच वास येता लोकांक तेजो प्रॉब्लेम जाता आनी हांगसर त्या पिगरी तेकोनच एक आमचे धार्मीक विधी म्हणल्यार आमी एक थंयसर गणपती विसर्जन करता, सरस्वती विसर्जन करता तेन्ना हे उदकाक पयलीं बरो वास येतालो आतां ना म्हणल्यार येतलो मुखार येतलो तो येवपाक जायना म्हणून गांवच्या लोकांनी आमकां पंचायतीक सगळें निवेदन केलें की तुमी येयात आनी हांगा येवन पळयात, इन्स्पेक्शन करा की कितें आसा। तेजे पयलीं सायट इन्स्पेक्शन आमी केलेलें आसा, तेजो रिपोर्ट येतलो आनी आतां पळोवपाक गेल्यार तेंची आतां डिमांड आसा की ही NOC रिवोक करची आनी आमी डिसिजन घेतलां पंचायतीन सरपंचान घेतलां की आमी तेजेर ह्या 2-3 दिसां भितर आमी तेजेर प्रयत्न आसतले आमचे। तेजे नंतर तुमकां आमी थोडो कळयतलें की कशें कितें जे रिपोर्ट आहा ते येतले आनी रिवोक करपाचें जें आसा
ते पंचायत मंडळ आमी ठरवून घेतले. आनी एज अ पंच तुका दिसता की तूं बी रिवोक करपाचें आसा? हय, सगळे गांवचे बरोबर हांव आसा. आमच्या लोकांचो एकूच डिमांड आहा, हांगा हें बंद जाचें. सगळी घाण सगळे व्हांवून तेंगेले दुकरां सगळे व्हांवून पुलाच्यान येता आनी आमी हांगा गणपती बी पायतात. हें बुरशीपण जाल्ले कडेन सगळे अशें हें आमचें बंद जावचें मागता. डॉक्टर, तुमी हे गांवचे डॉक्टर तशेंच गांवकरी, ज्येश्ठ गांवकरी, म्हणटकीर हे पिगरी फार्मा बद्दल तुमी कितें सांगपाक सोदता? हांव दामोदर गांवकार, ॲलोपॅथीक दोतोर, 1974 बॅचेचो. 1980 हांव पास जालो आनी त्या वेळार साकून हांव म्हाज्या गांवांक, गरीब जनतेक, कश्टी हो आमगे गांव, दुर्बळ गांव, खेडगांव, हांगा कांयच हेल्थ कॅर हें कांय ना. तेन्ना हांव 1980च्यान हांव म्हाज्या गांवांत स्थायीक जालो आनी फॉर द अपलिफ्टमेंट ऑफ द पुअर अँड डावन ट्रोडन विलेजर्स. आतां पर्यंत आमी गेलीं इतलीं वर्सां सुके फर्दर हो आतां तुमकां फाटल्यान पळय व्हळ दिसता नालो, नॅचरल नालो, हे नाल्याक तेगेली सगळी वेस्ट सोडटा तो. हो नालो हार्डली 2 ते 3 मिटर डिस्टन्साचेर आहा हे पिगरी फार्माचेर. आनी हांगाच हेकाच तेकोन, हे पिगरी तेकोनूच आमगेलें देवस्थान आसा. सातेरी देवस्थान, श्री सोमनाथ देवाली देवस्थान, आनी जे कडेन आमी राखणदेव, आनी जेका आमचे गांवची संरक्षणा खातीर, गांवची रक्षणा खातीर आमी वर्साक एक बोकडो आनी एक कोंबो मारतात. आमच्या गांवांत कशेंच कसले डिसीज भितर सरनयो, कांयच जावना. आमचें आरोग्य बरें करून देवान दवरचें हें म्हणून आमी तेंकां सॅक्रिफायस करता देवाक. तेन्ना हो सामको इतलो लागीं क्लोज लागीं आसलेलो हो नाला, हितून आमी 99.9% हिंदू हांगा. ते सगळे गणपती हाडटा आनी हे नाल्याक विसर्जन करतात. इतलो सेक्रेट आमगे हो नालो. सरस्वती वेळार मुर्ती आमी विसर्जन करतात आनी सगळे आमगे देवकारी हे हांगा आसता, हे व्हळाक आसता. तेन्ना हे जे पळय पोल्युटेड उदक वेस्ट येता, युरिनेशन येता हो पिगरीचें, तें सगळें तो हितून सोडटा आनी वॉटर पोल्युशन करता. जें उदक आमी गोपाच्यान नॉर्थ गोवा पितात. आनी तेन्ना ह्या गांवचे लॉ एंड ऑर्डर, पीस एंड ट्रँक्युलिटी ही डिस्टर्ब जावपाची शक्यता खूब आसा. फाल्यां आमगे सेक्रेट हेका पोल्युटेड जाले म्हणटकीर विलेजर्स उठपाक शकतात, वाद जावपाक शकता. हे एक पिगरी फार्मा लागून. तेन्ना हांव ह्या गांवचो दोतोर, ह्या गांवांक रावल्लो रहिवासी आसून गेली 1980च्यान हांव हांगा लोकांची सेवा करता. तेन्ना आनीक हांव ज्येश्ठ गांवकार जाल्ले कारणान हांव आमचे माननीय मुखेलमंत्र्या कडेन, माननीय हेल्थ मिनिस्टरा कडेन, माननीय पोल्युशन मिनिस्टर एलेक्स बाब, सरपंच आनी समस्त आमचे आमदार गणेश बाब, तशेंच सगळ्या ऑथॉरिटी कडेन, गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट करता, प्रेयर करता की तेणी हेजेर प्रॉम्प्ट एक्शन घेवचें आनी ती पिगरी बंद करची, जेच्या कारणान आमगेलें पीस एंड ट्रँक्युलिटी हे गांवांक उरची आनी सगळे आमी आनंदीत उरचे आनी आमची हेल्थ बिल्थ बरी करून उरची. हे बांदता तेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक कोणाय तेणी कांयच कळयलें ना. हे पंचायतीन कांय कळयलें ना आनी पंचायतीन कांय कळयलें ना. म्हणटकीर आतां लोकांक हें घालतरीर लोकांक वास येवपाक लागलो, घाण जावपाक लागली, आवाज जावपाक लागलो. म्हणटकीर लोकांनी सायनी मारून ताका 1 म्हयनो पयलीं कळयल्लें पंचायतीक. आनी आतां तें चड जालां. आतां तें उदकांक वयता, भायर वयता, तेंकां कंट्रोल करपाक येना आनी चड वास येवपाक लागला.
लोकांले कसले धार्मीक कार्य असल्यार कितें आसलें जाल्यार तो वास गांवां सगळ्या उरपा लागलो. म्हणटरी तेका लागून ते पंचायतीक परत एक पंचा सरपंचाक आनी पंचाक धरून मिटींग दवरलेली आनी ते कारणाक लागून गांवांतल्या लोकांनी ही NOC तांकां कितें NOC दिल्या पंचायतीक ग्रामसभेक येनासतना जी ते तेंचे मेंबरांच्या हातून दिले कडेन आसा ती रिवोक करची आनी बंद करचो प्रोजेक्ट म्हणून. नाल्यार ताणें खंय दुसरे कडेन शिफ्ट करचो. गांवाक तो तेंकोन आसा सगळें फुड्यां जाता आनी सगळी घाण आसा ती त्या व्हळाचे चड व्हळाचे तेंकोन आसा. ताका लागून ताणें खंय तरी व्हरचो शिफ्ट करचो नाल्यार बंद करचो. आनी गांवचे वतीन सगळे आमी सगळे गांव आमचे NOC ताका दिली ती जाता तितली बेगीच्या बेगीन रिवोक करची. आयज हांगा जे फिगरी फॉर्म हे फिगरी हांगा घातला ते वार्ड नंबर 2 आनी वार्ड नंबर 3 हे दोनूय वार्ड आसा ते तेंकोन आसा आनी ह्या वार्ड नंबरांतल्या लोकांची हांगा मिटींग आसलेली आनी ते फिगरी बद्दल ती NOC दिल्या पंचायतीन ती रिवोक करची म्हणून आनी त्या बद्दल म्हाका आमंत्रण आसलें हांव येयल्लो हांगा मिटींगेक आनी खऱ्यांनीच ते वेरी डेंजर आसा ती फिगरी घाला ती सगळे ह्या उदकाक पयले जाल्यार पोल्युशन जाता लोकांक गांवांक पोल्युशन जाता वासाचें परत हांगा धार्मीक विधी तेंचे जाता ह्या उदकान गणपती विसर्जन म्हण सरस्वती विसर्जन बाकीचे दसऱ्याचे शिमग्याचे कसले तेंचे धार्मीक विधी असतात तेन्ना ते सगळे हांगा ते विधी करतात आनी ह्यो विधी करता आसतना आमचे हिंदू धर्माक म्हणटा कसले जारशे बुरशे हे कोतायना सायडीचे त्या खातीर हे क्लीन जावचे क्लीन ताणी काडून ती खंय व्हरची कितें करची पूण ही फिगरी आहा ती हांगा दवरची न्हू आनी ह्या लोकांक आमी आमचो पुरेपूर आमी फाटबळ दितले तेंच्या फाटल्यान रावतले आनी ही जाता तितले प्रयत्न करतले की आमी ही ताका पंचायतीन जे NOC दिल्या ती रिवोक करची म्हणून. आमी आतां ते पोल्युशन बोर्ड मागीर अशे ते कोण कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तांकां हाडून आमी हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी त्यांचो रिपोर्ट कितें येता तो पळोवया. तेंची रिपोर्टा प्रमाणे आनी कोणाचे तज्ञ आसा तेंचेय बी आमी एडवायस घेवन आमी ती कशी तरी करून ज्यो NOC दिल्या ती रिवोक करपाचे आमी प्रयत्न करतले. सरपंच आयज तुमकां कश्टी लोकांनी मुद्दम मिटिंगे आपोवन हाडलेलें तशें तुमकां हांगसर इन्स्पेक्शन दाखयलेलें म्हणटकीर हें तुमगे मुखारली स्टेप कशें आसतलें कित्याक लोकांचो एकूच डिमांड आसा की तें पिगरी फार्म जे आसा बंद करचें म्हणून. पयर 28 तारखेक हांगसर जेनिफर लायफ स्टॉक फार्म आसा तितून इन्स्पेक्शन घडिल्लें 28 तारखेक गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयिल्ले एनिमल हजबंड्री आयिल्ली आनी हेल्थ ऑफिसर आयिल्ले तेंचे कडच्यान कन्सर्न रिपोर्ट आमी घेतले आमी ते दीस इन्स्पेक्ट केल्ले. तो नाला आसा तो सामको तेंकोन आसा एक 3-4 मिटरां भितर नाला आसा नाला तेंकोन तेणी 6 फीट मारला तो सामको तेंकोन आसा थंय आनी तो सगळी वेस्ट आहा ते नाला वचपाची पॉसिबिलिटी चड आसा आनी ताका लागून आमी जाता तितले प्रयत्न गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन कशें रिपोर्ट दिता आनी पंचायती वटेन पंचायत ही सदांच गांवचे वटेनची आसतले हांगसर कितलेशे लोक येयल्ले आसा आनी खरोच तेजो वास हो खरोच गांवां येता आनी तो असो एक वास आसा तो सगळ्यांक भुरग्यांक व्हडल्या सिनियरांक जाणटेल्यांक खरें हार्मफूल आसा आनी ती एक NOC दिल्ली तेणें आमचे कडेन जे NOC घेतली एनिमल लायफ स्टॉक म्हणून आनी तेणें पिगरी म्हणून घातल्या तेजेर जाता तितले प्रयत्न करून आमी लोकां फाटल्यान ती जाता तशें करून रिवोक करपाचे आमचे प्रयत्न पंचायतीचे बॉडीचे आसतले आनी हे कन्सर्न आसा तेणें हें लायफ स्टॉक केलां पिगरी केलां तें गांवांत करप नाशिल्लें खंय तरी पयस करपा आशिल्लें गांवांत लोकांची समस्या पयलीं जाणून घेवपा आशिल्ली ताका लागून पंचायत हे सदांच कश्टी गांवडे आसतली आनी ते जाता तितले बेगीन तेजे तोडगो काडून कितें तरी पंचायत आमकां गांवांक कितें तरी रिजनेबल आन्सर सांगतली.